आमचें जें आय पी ओ एप्लिकेशन आहा, आर पी ओ एप्लिकेशन, ताका total up to 2022 पासून 150 megawatts of renewable energy, that is solar, wind आनी बाकीचे रिन्युएबल एनर्जी कॉन्सेप्ट आसा आसता. एक एग्रीमेंट 12 वर्सां पयलीं केल्लो, ताका 7 रुपीज 79 पैसा पर युनीट दिल्ले. तो आमी आतां एग्रीमेंट काबार जाल्लो, तो आमी ताका नेगोशिएट करून 5.5 रुपयाक हाडला. पूण आमी फक्त तो 3 वर्सां केला, कित्याक अंडर सेकी आमी डायलॉग जाल्लो आसा सेकी कडेन, कित्याक रिन्युएबल पावर एप्लिकेशन आमकां 150 मेगावॉट्स करपाक जाय. तेन्ना सेकी कडेन आमकां टेंटेटिवली आमकां रेट 2 रुपीज 97 पैसा पर युनीट मेळपाचें आसा. पूण that is after 3 years. So we have extended with the help of honourable Chief Minister with the 7 rupees 79 पैसा आसलो तो 5.50 केलो up to for 3 years, so because of the RPO obligation. दुसरी गोश्ट जी आसा, आज चर्चा जाता न्यूज पेपराचेर आनी खुबश्यो गोश्टी. हो इफेक्टीव केन्नाच्यान, 5.5.50? ना, तो तो जो पयलींचो एग्रीमेंट जो आशिल्लो तो काबार जाला. इफेक्टीव कंटिन्युटी फ्रॉम 20 ऑगस्टाच्यान 5.5 रुपयान चालू जाता. It is 28 August 2009.